पावसान ते तुका रिपोर्ट दिना तेका अर्धे अर्धे सॅम्पल घे आमी सॅम्पल दिवया तुम्ही हांगा भरून 4 वरां नंतर व्हरून दिवच्या ना आमी तेंगेलो सॅम्पल दिता मरे अर्धे अर्धे पुष्कळ घेतलो मरे अर्धे बाटली दिवया आता हांव एक काम करता हांव तुका एकूच क्वेश्चन विचारता तुगेल्या त्या भितर ज्या प्लांटा भितर तुवें म्हाका उदक दाखयलें पळय जे तुमी हें करता प्युरिफाय करता म्हणलें त्या उदक येता हय काय ना इतलें राव रे ओंकार राव रे त्या उदकान ह्या उदका वास सेम येता हय काय ना इतलें सांग भितर पयला इंटेन्सिटी वासा कितली अरे इंटेन्सिटी अरे एक वास कसो येता सांग म्हाका तूं भितर उदकाचो जो वेटाचो जो त्यांनी वेट आनी ड्राय जे सेपरेट करून जे उदक स्टॉक करता न्हू थंयच्यान खंय तर कंटेनमेंट जावन हे नाल्या भितर येता अशें आमकां दिसून येयलें कित्याक जो वास जो आमी थंय पळयलो त्या उदकाचो तो उबो रावपा जायना आसलें त्या वासाची आनी हेजी सिमिलरिटी सेम त्याने रुपी फंड दिता सो आज सकाळीं कितें जालां आज सकाळीं आमगेलो सुप्रिमो विजय सरदेसाय साहेब बरोबर उलयला सो आमी सोमारा नाल मंगळारा युनायटेड नेशनाक एक लेटर करता इमिडिएटली हेजेर दखल घेवची कित्याक हें आमगेलें जे वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा कितें हें आमगे नंदा तलाव हो डिस्ट्रॉय करता तेजी फ्लोरा फावना सगळी काबार करता सो तेका लागून आमी तें एक लेटर करता की जाता तितले बेगीन ह्या प्लांटाचेर एक्शन घेवचें म्हणून आनी पळय आतां कशें आसा ह्या गव्हर्मेंट लेवलाचेर हें जावपा अशें म्हाका दिसना कित्याक हितून भितर सगळी लोकांक खबर आसा हो प्लांट कोणें हाडलो हो प्लांट हाडपाक कारणीभूत आमगे लोकांक ओपोजिशन आसतना आमगेलो आमदार ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल म्हणटा ताणें हो प्लांट हाडला सो तो गव्हर्मेंट लेवलाचेर तेज लेवलाचेर हो कसो बंद करपाक दिवपाना तो प्लांट सो आतां आमकां तेजे वयर वचचें पडटलें सो आमी युनायटेड नेशनाक लेटर करून कसोय करून हो प्लांट जाता तितली बेगीन सद्या तरी बंद करपाचो अशी अपील करतली कित्याक लागून आतां हें उदक वता न्ही नंदा लेक फूल काबार जातलें सकाळचे दनपारचे तुमी सगळो प्रकार पळयलो आतां कितें दिसून येयलें तुमकां दनपारां हांव नासलेलो पूण तो तुमी तो व्हिडिओ मिडियान घातलो तो व्हिडिओ पळयलो मागीर हांव उदक पुष्कळ आसलें हांगा पुष्कळा फोन केलो कितें जालें काय म्हणून पुष्कळ म्हणपाक लागलो नुस्तीं बिस्ती उबल्या मोरोन आनी नुस्तीं ऑलमोस्ट 2 साक नुस्तीं आतां हांव कुडचड्यार आसलेलो कुडचड्यार कोण तरी म्हणपाक लागलो हांगा मशीन चलता म्हणून ह्या लोकलांनी म्हाका फोन केलो हांगा पळोवपा आयल्यार हे दी व्हडलें हेंच्यांनी व्हॉल्वो मशीन हाडलां आनी तें उदक सोडून दिता ते आनी तें उदक सोडून दिता तें वता खंय साम नंदा लेक आमगे पायका देवळा कडल्यान व्हडलें म्हळ्यार थंयच्यान नंदा लेका टच जाता तें आनी नंदा लेक म्हणटा तें आमगेलें हेजें वेटलँड डिक्लेअर केलां हें तें आमगेलें कितें हय हय म्हणटरी हितून भितर नंदा लेक हांवें उदक वता आनी जर तूं उदका जर वयर जर खंयच्या कलवटाचेर जर रावलो उदका वास वयर येता आनी साम एमोनियाचो आनी तुगेलो हेजो कसलो मिथेन म्हणटा गॅसा सामको सा सल्फरा वास मारता एसिडा वास मारता उदका आतां उदका पांय घातले पळय म्हागे पांय खरपवपा लागले पांय आख्खे खरजता म्हागेले आनी रातची हें काम चालू दवरता रातची चोरयेन हांकां कित्याक काम चालू करपा हें आनी ते सांगता पळय हेजे ह्या प्लांटा उदक हितून भितर सोडना म्हणून तुमगेल्या व्हिडिओ भितर सारके आउटलेट दिसता आनी त्या आउटलेटींतल्यान साम रेड कलर कसले तरी उदक सोडटा ते आतां ते रेड कलर उदक चड करून म्हाका तर दिसता ते सल्फर म्हणून आतां आमी टेस्टिंगान फाल्यां धाडटा उदक आमी ऑलरेडी कलेक्ट केलां सो म्हाजे कोतान हितून भितर एमोनिया मागीर ते युरिया आनी हें सल्फर चड प्रमाणान आसा आनी आतां आमकां कळ्ळां की सकाळीं भुरग्यां इस्कॉल सुटले खंय ती नुस्तीं तांकां मेले दिसली म्हणून भुरग्यांनी घरा कडेन नुस्तीं खावपा वयलें खंय हांव देवा फुड्यान मागता ती आनी भुरग्यांक दुयेंत पडना जाल्यार पुरो म्हणून हो आतां आमगेलो हो काब्राल आमगे कितें करपा सोदता म्हणून म्हाका कळना आमगे लोकांक वाट लायता आमगे 2 वॉटर बॉडी मेजर फ्रेश वॉटर बॉडी 2 आसा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर एक नंदा तलाव आनी दुसरें आमगे काकुमट देवल तळें हो प्लांट हाडून तेणें आमगे नंदा तलावा वाट लायली STP प्लांट घालता फाल्यां ते सगळे सिवरेजी गुवा उदक आसा पळय ते वयतले आमगेले शेल्डी तळ्या वतले खंय काकुमट देवयल्या सो दोनूय वॉटर बॉडी आमगे काबार जाल्यो मागीर आमी उदक पिवप खंयचें फाल्यां आमगेलो रोहन गांवस बाबडो थंय हें करता बांय उसपयता ते बांयक उदक येता तें पसून उदक सगळें कंटेमिनेटेड येतलें सो उदक आमी पिवप खंयचें सो हे काब्राल म्हणटा तेणें आपणा तकली एक तर सोडून दिल्या ना जाल्यार तेका आमी कुडचडकार हांगा जिते उरले नाका तो आमकां मारून उडोवपाक सोदता डायरेक्ट एलिगेशन घालता हांव तो आतां लोकांचेर FIR घालता न्ही तो म्हाजेर घायले FIR पळोवया तूं कितली कापासतात आसती घातलेलो हांगा नुस्तीं मेली जो उदकाची घाण येयली आयज पळय सांजचे आतां आमी बेश्टे हांगा पळोवपाक गेले पळयलें जाल्यार हांगा मशीन चालू आसा मशीन चालू आसून रातचो आतां टायम पळयता तूं आतां जाला म्हणटा तो कितलो टायम जाला आतां पळय 8:30 जाल्या आनी हे पोकलींग घेवन आतां हे ते व्हडलें घेवन मशीन घेवन ह्या कलवटा वयल्यार वचोन आतां ते मुखार वचोन तो निवळ करता आनी ते उदक व्हरपाचो सगळो प्रयत्न करता आतां हे आयचे जे जाला तो गड्डो सगळो हें करपाची तयारी म्हणल्यार कितें हो पुरयलो मागीर मुखार परत येतलें परत नुस्तीं मरत रावतलें म्हणल्यार कोण उलयता पळय कोण आवाज काडटा हे भुरगे आवाज काडलो फाल्यां सारकें केलें दामलें परत तेंच जातलें म्हणल्यार तेजें सोल्युशन काडपाचें अशें हांगा कांय उरलेंच ना कुडचड्यार म्हणटा तें म्हणल्यार हे रिकरींग अंदू जालें फाल्यां जालें आनी आमी सगळें सोंसपाचें हें गांववाल्यांनी सोंसपाचें
तर आतां आमी फाल्यां जो एक्शन घेतली हेजेर आतां हें उदक जें टेस्टिंगाक धाडलां हें धाडलां हेजे वयल्यान हो प्रोसेस आतां हो गांवचे वाल्यांनी जे हांगा कोण आसा हेंच्यांनी आमकां साथ दिवपा जायो आनी जेजेर एक्शन जाता ती अशी स्ट्रॉंग जावपा जाय की हें जाता तें आतां कंप्लिटली बंद जावपा जाय हेजे फुड्याच्यान हांगा उदक येवपा जायना नाजाल्यार आमगे दत्तराज बाबान सांगलें तशें प्लांट बंद करपाचो सगळे लोकांनी येवन हो जो चालू आसा तोच बंद करपाचो आनी हाडपाची जी तयारी चल्ल्या कितें चल्ल्या ती आनी कांय ना आसा तोच बंद करया कित्याक ही परिस्थिती पळया आतां कशें काबार जावन वयतले आनी हांगासर खंडर जातलो कुडचडे काकोडे म्हणल्यार खंडर जावन पडटलो